Welcome to the Garden of Glory. समाजीक पातकांचेर आदारलोली कुर्साची वाट. विशय: समाजीक पातकां पयसावन समाज बरेपणाचो सागोर करुया. सुरवातेचीं उतरां. प्रितीच्या भावा भयणांनो, समाज बरेपणाचो सागोर करूंक, समाजीक पातकां पयसावंक आमकां जण एकल्याक उलो. महात्मा गांधी समाजाच्या हुस्क्यान बरोवन समाजाच्या बरेपणा पासत जायतो वावुरलो. हिंसा परगटून शांती शिंपडावंक ताणें आपलें पावल मारलें. स्वताचो आनी प्रमाणीकपणाचो रस्तो धरून समाजाचे देगेक जियेतल्यां पासत तो झुजलो. गरिबां पासत आपूण गरीब जालो. दर एक मनशाचे हक राखूंक तो बारी वावुरलो. समाजांत चलतल्या वायटाचेर साबार तरांनी ताणें निशेध मारलो. समाज बदलतलो जाल्यार मनशाची चाल बदलूंक गरजेचें. समाजांत वायट बंद जातलें जाल्यार मनशाच्या जिवितांतली दर एक वायट करणी बदलूंक फावो. महात्मा गांधीजीन 7 मरणादीक समाजीक पातकां पयस दवरूंक आमकां उलो मारला जाल्यार हेर आनीक 7 ह्या आधुनीक काळांत समाजीक पातकां आमच्या दोळ्यां मुखार हाडून हे कुर्साचे वाटेंत आमी नियाळ करतले आनी ती पयसावन समाज बरेपणान भरूंक आमकां बापाची कृपा मागतले. भक्तीन हे कुर्साचे वाटेन वांटो घेवया. पयलें स्थान. जेजूचेर मरणाचें फॉर्मोण मारतात. पोरणी पाठ आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. समाजीक पातक. जिविताक मान दिनासतना आपलेपणाचे निर्णय. नियाळ. निर्णय घेतना ते घेतल्याच्या स्वता जिविताक, ताच्या कुटुंबाक, समाजाक आनी सैमाक बऱ्याक पडटले जावंक जाय. जीव आसलेल्याक जेन्ना ते निर्णय माल पडटात तेन्ना ते आपलेपणाचे जातात. समाजीक नागरिकां कशीं आमी जियेतना जिविता आड प्रचार जातले उपाय, दुसऱ्यांच्या जिविताचे हक नाकारतले कायदे, जिविताचे खाशेलेपण पयसायतली शिकवण, जिवीत जिवंक आडायतले निर्णय पयसावन जिविताक मान दिवंक फावो. आयज आपलेपणाचे आशेक लागून जीव जिवाक वळखना. एक जीव दुसऱ्या जिवाचेर लुती उडयता, थापटां खोंटां मारता. घोव बायल आडयेचे उपाय घेवन जिवीत नाकारता. गोरपाट वाडटा, आत्मघात चडटा आनी अशे तरेन मनीस जिविता कडेन खेळटा. समाजांत मनशाच्या जिविताक आनी सैमीक जिवाक मान नासतना मनीस आपल्या फायद्याक पडटा तेंच करता. मागणें. मोगाळा जेजू, समाजांत जियेतना दर जिवाक मान दिवन सगळ्यांच्या बऱ्याक पडटले निर्णय घेवंक तुजो आदार आमकां दी. काकूत आमची कर सोम्या, काकूत आमची कर. दुसरें स्थान. जेजूच्या खांदार कुरीस घालतात. पोरणीपाठ आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. समाजीक पातक. तत्वां नासतना राजकारण. नियाळ. दर एक आमदार मंत्री जावन आसात परजेचे प्रतिनिधी. आपलो हक परजा तांचेर पातयेता आनी आपल्या नांवान वावरूंक तांचेर विस्वास ठेवता. राजकारण बरे तरेन चलता जाल्यार तत्वां, कायदे आनी अंतस्करणाचो आवाज शिकोवप आनी पाळप गरजेचें. आयज जायतीं जाणां राजकारण वायट म्हूण नावे गाजयतात. राजकारण वायट दिशेर पावपाक दर एक नागरिकाचें हात बोट आसा. आपलीं कामां बेगीन जावंक नागोवन आपलें करूंक जायते पावट परजा फुडाऱ्यांचीं बोळसां भरता आनी वायट रस्त्यार पावल मारूंक तांकां सोयेक दितात. आयज काल दुडवांच्या बळाचेर वेंचणुको चलतात आनी लोन्स दिवन मतां घेतात. सबार पावट आपलें नांव जोडून घेवंक आनी प्रचार करूंक राजकी फुडारी जायतो दुडू वारयतात आनी तत्वां आड प्रचार करतात. मागणें. मोगळा जेजू, तत्वां मुळयांनी भरलोलें राजकारण चलोवंक आमचे राजकी फुडाऱ्यांक आनी परजेक तुजो आदार दी. काकूत आमची कर सोम्या, काकूत आमची कर. दुसरें स्थान. जेजू पयले पावट धरणीर पडटा. पोरणी पाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोमया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र पुरसा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. समाजीक पातक. वावर करिनासतना गिरेस्तकाय एकठावप. नियाळ. दर एक मनीस वावरा उद्देशी आपलें उदारपोसण करता. वावर करप गरजेचें, कित्याक वावरा उद्देशी आमची भलायकी बरी उरता आनी आमच्या कश्टां त्रासांचो फोड आमकां वावरांतल्यानूच फावो जाता. आयच्या समाजांत दर एकलो सगळें आपले उंटयेंत भरूंक आशेता. आयज मनीस घाम वारयनासतना, कश्ट त्रास काडिनासतना गिरेस्तकाय एकठावंक भोंवता. फटींगपणान चोरी करून दुसऱ्यांची वस्त आपली करूंक पावल मारता. तरेकवार दुडवांचो खेळ मडको खेळून दुडू एकठावंक सोदता. समाजांत सगळ्यांक पावपा सारकी जायती सैमीक गिरेस्तकाय आसा, पूण ती थोड्यांच्या हातान पडून सैमीक गिरेस्तकायेचे आशेन पिड्यार करून उडयल्या आनी थोड्यांनीच आपलीं बोळसां भरल्यांत. मनशाच्या जिवितांत आळसाय आनी आशा वाडत आसा आनी हे तरेन मनीस सुस्त जिवंक आवडेता आनी फटींगपण गिरेस्तकाय आपणायता. मागणें. मोगाळा जेजू, पवित्र सभेच्या आनी समाजीक वावरांत मिसळ जावन आमचें खासगी वावरा उद्देशी प्रमाणीकपणान पावलां मारूंक आमकां कृपा दी. काकूत आमची कर सोमया, काकूत आमची कर. चवथें स्थान. जेजू आपले आवयक भेट्टा. पोरणी पाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोमया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र पुरसा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. समाजीक पातक. दुसऱ्यांचें चिंतिनासतना मौजेचें जिवीत. नियाळ. त्याग काडूंक, कश्ट सोंसूंक, दुसऱ्यां पासत जिवंक, दुसऱ्यांक वयर काडूंक, दुसऱ्यांच्या दुखांत वांटेली जावंक जायत्यांक आवडना. सोंपेपणान भरलोलें जिवीत जायत्यांक मानवता आनी सुस्त रावन मौजेचें जिवीत जिवंक जायतीं आशेतात. आमचे लागीं आसा तें सबार पावट आमचेच बऱ्याक आनी दादुस्कायेक आमी वापुडटा आनी दुसऱ्यांच्या गरजांक दोळे धांपता. आमच्या शेजाऱ्याक कांय पावट पिडेस्त मनीस आसतात, जाणटीं जियेतात, पूण आमी घडये तांचें चिंतिनासतना व्हडल्यान म्युजीक घालून व्हड आवाजान तांची झेम आनी मनाची शांती पिड्यार करता. आमच्या शेजाऱ्याक जेन्ना कोण मरता तेन्ना घडये आमी आमचें समोरम चालूच दवरता. दुसरो आकांताक सांपडटा तेन्ना आमी घडये आमचे समोरमणेंत गुल आसता आनी मौजेन वेळ सारता. मागणें. मोगाळा जेजू, दुसऱ्यांचें चिंतून दुसऱ्यांच्या गरजांक धांवूंक आमच्या सोंपेपणांतलीं आनी मौजेच्या जिवितांतलीं भायर सरूंक आमचें मन उजवाडाय. काकूत आमची कर सोमया, काकूत आमची कर. पांचवें स्थान. सिरेनचो सिमांव कुरीस व्हरूंक जेजूक आदार दिता. पोरणी पाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोमया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र पुरसा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. समाजीक पातक. नैतिकाय नासतना धंदो. नियाळ. जायतीं भावा भयणां खूद आपुणूच धंदो करून आपलें पोट भरतात. थोडीं जाण आपल्या अंतस्करणा उद्देशी आपलो धंदो चलयतात जाल्यार थोडीं नैतिकताय नासतना धंदो फुडें व्हरतात. वेपार धंद्यांत फटोवन आपले आपल्याक चड फायदो जोडूंक वावुरता. कांय जाण एक वस्त थोड्या दुडवांक घेतात आनी उपरांत म्हारग विकतात. थोडीं जाण आदल्यो वस्तू वो आदलो माल विकून दुसऱ्यांक फटयतात. थोडीं आपल्या धंद्यांत वावर करूंक दुसऱ्यांक आपयतात आनी सुबेज वरान तांचे कडल्यान वावर करून घेतात. फावो त्यो सवलत्यो न्हय म्हूण फावो तो पगार लेगीत तांकां दिनात. थोडे फावट आपल्या धंद्यांतल्यान दुसऱ्याचें जिवीत त्रासांत घालतात. जावं गुंगी वखदां विकून, जावं भलायके आड वेता त्या वस्तूंचो प्रचार करून, जावं पिड्यार जाल्ल्यो जेवणा खाणाच्यो वस्तू विकून. मागणें. मोगाळा जेजू, आमचे वावर धंद्यांत नीत सांबाळूंक आनी प्रमाणीकपणान आमचो धंदो चलोवंक आमकां आदार दी. काकूत आमची कर सोम्या, काकूत आमची कर. सवें स्थान. वेरोनिका जेजूचें मुखामळ पुसता. पोरणीपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र पुरसा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. समाजीक पातक. वातावरण सांबाळिनासतना सैमाचो नाश. नियाळ. वातावरण आनी सैम आमकां देवाचें व्हड देणें. वातावरण सांबाळूंक आनी सैमाची राखण करूंक जबाबदारी देवान जण एकल्याच्या हातांत घातलेली आसा. पूण सबार फावट मनीस सैमाचें चिंतिनासतना आपणाचेंच चिंता आनी सैमाचेर कुराड मारून आपणाचेंच आंग दुखोवन घेता. मनशाच्या बेजबाबदारेक लागून आमकां भलायकेचो स्वास उणो जाला. झाडां कातरून फावो तें वारें आनी गरजेचो तो पावस सारको मेळना. कचरो वाडोवन वातावरणाची प्रदुशण आमी करून सोडलां. सैमांतली गिरेस्तकाय समेस्तांच्या बरेपणाक न्हय बगर मनशान आपणाचे खासगी आशेक वापुडल्या आनी आपल्या ताब्यांत केल्या. जें वायट आमी सैमा आड करता तें आमकांच फुडाराक भोगूंक पडटलें म्हूण आमी विसरता. मागणें. मोगाळा जेजू, सैम राखूंक आनी देवाच्या वावरांत सहभागेली जावंक आमकां जण एकल्याक कृपेन भर. काकूत आमची कर सोम्या, काकूत आमची कर. सातवें स्थान. जेजू दुसरे फावट धरणीर पडटा. पोरणीपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र पुरसा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. समाजीक पातक. अंतस्कोण नासतना दादोसपण. नियाळ. काळजा मनाची शांती जावन आसा खुशालकाय, जाल्यार कुडीच्यो गरजो भागोवप जावन आसा दादोसपण. आयज मनीस आपले कुडी वाटेन दादोसपण सोदूंक भोंवता. एक वस्तोरी दादोसपणाची वस्त म्हूण समजता. आपलें अंतस्कोण विसरून अस्तोरेचे कुडीची आशा करून आपल्या कुडीचें दादोसपण घेवंक पावल मारता. थोडे जाण गुंगी वखदां घेवन दादोसपण अणभवूंक सोदतात. कुडीच्या दादोसपणाचो गैरसमज आनी कुडीची आशा वाडोवन आयज बलात्कार, अस्तोरेची मर्याद इबाडप, आपलेच कुडीचो भोग घेवप, आपली बायल आसतना दुसऱ्या बराबर रावप असलें वायट वाडत आसा. आत्मीक दादोसपण आनी शांती विसरून मनीस फकत कुडीचें दादोसपण अत्रेकता आनी अशे तरेन आपलो कुटुंब निसणटणाक पावयता. थोडे जाण आपल्या सांगात्यांक फकत दादोसपण जाय तेन्ना तांकां लागीं घेतात आनी उपरांत कुस्कुटा परी लेखतात. तांचो जीव बारादीक करून सोडटात. मागणें. मोगाळा जेजू, आमच्या अंतस्कोणाचो ताळो आयकून तुजे शिकवणे प्रमाणें जिवंक आनी आत्मीक दादोसपण आनी शांतीन जिवंक आमकां तुजे कृपेन भर. काकूत आमची कर सोम्या, काकूत आमची कर. आठवें स्थान. जेरुजाल्याच्या अस्तोऱ्यांक जेजू बुजवण दिता. पोरनी पाठ आनी नमस्कार करता हांव तुका सोमया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र पुरसा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. समाजीक पातक, स्वभाव आकारूं नासतना जियोवप. नियाळ. शिक्षणीक मळार आयज जायतें सुदारप जावन शिकवण वाडत आनी उंच उंच चडत आसा. शिकवण करतना मनशान आपलो स्वभाव आकारून हाडूंक भोवच गरजेचें. गिन्यान आनी जाणवाय घेतना जण एकल्यान आपलें मन आनी वागणूक घडोवन हाडूंक खूब फायद्याचें. नोकरी फावो जावंक आनी प्रमाणपत्र हातांत पडूंक थोडे वयल्या वयर शिकतात. जाणवायेन वाडूंक सोदिनात. कितलेंय व्हड शिकवण केलें पूण स्वभाव बरो ना जाल्यार आमच्या शिकवणाक कसलोच अर्थ आसना. आयच्या समाजांत थोडे शिकप करिनासतना लेगीत दुडू दिवन शिक्षणाचें प्रमाणपत्र घेतात आनी व्हडली नोकरी मेळूंक आशेतात आनी हे तरेन दुसऱ्या सवें अनीत आदारतात. आपूण शिकला तें फकत मनांतूच दवरूंक न्हय बगर तें करण्यांनी पाडूंक फावो. मागणें. मोगाळा जेजू, शिक्षणीक मळार जबाबदारीची जावंक आनी स्वभाव आकारून हाडूंक बरो फुडारी रचूंक भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक कृपेन भर. काकूत आमची कर सोमया, काकूत आमची कर. नवें स्थान. जेजू तिसरे पावटी धरणीर पडटा. पोरनी पाठ आनी नमस्कार करता हांव तुका सोमया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र पुरसा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. समाजीक पातक, मनीसपण नासतना विज्ञान. नियाळ. विज्ञान आयज वाडत आसा. विज्ञाना उद्देशी समाजांत जायतें बरेंपण उत्पन्न जालां. पूण आयज विज्ञान झगडपाचीं हत्यारां निर्माण करता आनी मनीसपणाचो दुस्पोट वाडयता. झगडपाचीं हत्यारां गरजेचीं, पूण ताचेहून अदीक भावपण आनी मनीसपण गरजेचें. विज्ञान वाडून आयज मनीस तरेकवार प्रयोग करता. कांय पावट हे प्रयोग मनशाचेर करतात जाल्यार थोडे पावट ताचो प्रभाव मनशाच्या जिविताचेर पडटा. विज्ञानाचो वापर चड जाता तेन्ना मनीसपणाचे हक पांयां तळा मस्तितात. मनीसपणाच्या जिवाक मान दिवंक जायते पावट मनिसूच विसरता आनी विज्ञानाचे उदरगती पासत मनशाच्या जिविताचेर खेळटा. मागणें. मोगाळा जेजू, विज्ञाना उद्देशी समाजाची उदरगत करतना मनशाकूड आनी मनीसपणाचे हक सांबाळूंक जण एकल्याक तुजो आदार दी. काकूत आमची कर सोमया, काकूत आमची कर. धावें स्थान. जेजूक विंगडो करतात. पोरनी पाठ आनी नमस्कार करता हांव तुका सोमया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र पुरसा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. समाजीक पातक, गरिबांचो हुस्को नासतना जेवणा खाणाचो इबाड. नियाळ. आयज आमच्या कुटुंबांनी साबार समारंभ जावं वाडदीस, काजार, फेस्तां जातात. आमच्या आवडीच्यांक, लागशिल्ल्यांक आनी सोयऱ्यां दायऱ्यांक आमी आपयता. जेवणा खाणाचेर मुज्ग आनी हेर साबार खर्च आमी करता आनी खुशालकायेन आमी वेळ सारता. थोड्याच वेळार कितलो दुडवांचो वस्तूंचो विद्वास करता. गरजेवंतां सवें, गरिबां सवें, जांचे लागीं घडना तांचे सवें आमी अनीत आदारता. कांय पावट आमचे लागीं घडना पूण दुसऱ्यांक आमचो दर्जो दाखोवंक आमी समारंभ घडोवन हाडटा आनी जेवणा खाणाचो जायतो इबाड जालोलो आमी पळयता. आयज आमचे लागीं जायतें आसा पूण साबार पावट गरीब दुबळ्यांचो उगडास करून तांकां आमंत्रण दिवन वो आमचो आदार करून समारंभ जेवणा खाणाचो तांचे बराबर करूंक आमी विसरता. मागणें. मोगाळा जेजू, आमचे समारंभ करतना गरीब दुबळ्यांचो हुस्को मनांत दवरूंक तांच्या आदाराक पावोवंक आमकां कृपेन भर. काकूत आमची कर सोमया, काकूत आमची कर. 11वें स्थान. जेजूक खुर्सार किळायतात. पोरनी पाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. समाजीक पातक. त्याग नासतना भुजवण. नियाळ. आमी भुजवण फकत देवाकूच दिता. जेन्ना आमी देवाची भुजवण करता तेन्ना देवाचें पवित्रपण वाडना बगर आमचें पवित्रपण वाडटा. भुजवण आमी जायतीं जाणां करता पूण सबार पावट ही आमची भुजवण वयल्या वयर व दुसऱ्यांक दाखोवपाच्या मनान जाता. खरी भुजवण त्याग खुणायता. धर्म जियोवप म्हणजे कश्टवतल्या सोवें आदाराचें जावप, दुसऱ्यांच्या गरजांक पावप, निराशी जालोल्यांक समाधान भासावप, दया आनी काकळूत वांटप. मनशाची आमी दुर्दशा केल्या जाल्यार आमी करता ते भुजवणीक कसलोच अर्थ आसचो ना. दिसता त्या भावा भयणाचो आमी त्यागांतल्यान सेवा करिना जाल्यार दिसना त्या देवाची आमी भोजवण आनी सेवा कशी म्हूण करूंक पावतले? त्याग, योद्न आनी भोजवण बरोबर वेतात. धर्म जियेतना देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग बराबर वचूंक गरजेचें. मागणें. मोगाळा जेजू, आमचो धर्म जियेतना देवा पेल्याच्या मोगान आमी जिवंक आनी कोऱ्या भक्तीपणान वाडूंक आमकां आदार दी. काकूत आमची कर सोम्या, काकूत आमची कर. 12वें स्थान. जेजू खुर्सार मरता. पोरनी पाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. समाजीक पातक. कोश्ट नासतना जैत. नियाळ. आयच्या संवसारांत मनशाच्या बळाचेर दुडवांचेर सगळें चलता. कोश्ट त्रास नासतना मनशाच्या ताब्यांत जायतें पावता. दुडू दिवन शिकोण नासतना सबार मळांचेर पदवी जोडून घेतात. वावर करिनासतना आनी अणभव नासतना वावराचें पत्र मेळोवन घेतात. हाता पांयांचो वावर नासतना आमकां जेवण खाण फावो जाता. कार्यावळींत आमचो वावर नासतना आमचें नांव जोडून आमी घेता. दुसऱ्यांक नागोवन आमचें करून आमी महान म्हूण दाखयता. लंच दिवन दुसऱ्यांक फावो आसलेलो वावर आमचो करून घेता. दुसऱ्यांचें नांव चोरून आमचें नांव जैतिवंत करता. दुसऱ्यांचो कोश्ट वावर ओळखून घेनासतना तांच्या वावराचें जैत आमी आमच्या नांवाचेर करून घेता. कोश्ट नाकारून आडगां नाडगां करून सबार मळांचेर आमी जैत आनी येस मेळयता. मागणें. मोगाळा जेजू, कोश्ट्यांतल्यान आमी वयर सरूंक आनी स्वताचीं पावलां मारूंक आमकां तुजो आदार दी. काकूत आमची कर सोम्या, काकूत आमची कर. 13वें स्थान. जेजूक खुर्सा वयलो देंवयतात आनी ताचे आवयच्या गोपांत घालतात. पोरनी पाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. समाजीक पातक. मान दिनासतना व्हडपणाचीं पावलां. नियाळ. समाजांत दर एक मनशाक आपली प्रतिश्ठा आनी खाशेलेपण आसता. मनीस गरीब वो गिरेस्त, ताका ताचें व्हरतेपण समाजांत जिवंक हक दिता. आयज मनशाच्या जिवितांत पदवी वाडून गिरेस्तकायेचेर दर्जो मेळून थोडे जाण दुसऱ्या मनशाक कुस्कुटा परी लेखतात. आपूण व्हडलो आनी दुसऱ्यांनी आपणाक मान दिवचो म्हूण ते आशेतात. आपूण सुस्त जियेतात आनी दुसऱ्याच्या कुस्तार वावर करून आपलें सोंपेपण जोडून घेतात. कांय पावटी वावराची सारकी मजुरी दिनात. आयच्या समाजांत एक मनीस दुसऱ्याक कुस्कुटा परी लेखता. अपमानाचीं आनी वायटोवी उतरां दिता. आपलो वावर जाय सोर दुसऱ्यांचो आदार घेता आनी उपरांत अनोपकारी जाता. व्हडपणाचीं पावलां समाजांत दुस्पोट घालतात आनी एकचार पयसायतात. मागणें. मोगाळा जेजू, तूं दर मनशांत जियेता म्हूण आमी ओळखून घेवन खालतिकायेन पावलां मारूंक आनी दुसऱ्यांक मानान लेखूंक आमकां कृपेन भर. काकूत आमची कर सोम्या, काकूत आमची कोर. चवदावें स्थान. जेजूक फोंडांत निकिपितात. पोरणी पाठ आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. समाजीक पातक. कायदे पाळिनासतना आपल्या वाद्याचो संभव. नियाळ. समाजांत शिस्त आसूंक कायदे गरजेचे. आमकां धर्मीक तशेंच समाजीक कायदे पाळूंक एक आपोवणें. कायद्यांक पाळो दिवपी विस्वाशीपणी जबाबदारेन आपलें जिवीत जिवंक दुसऱ्यांकूय आपलें जिवीत जिवंक आदाराचो जाता. सबार पावट मनीस आपणाक सोंपो पडटा तो कायदो वेव्हारांत घालता. कांय पावट कायदे नाकारून आपल्या वाद्याचो जावन आपूण त्रासांत पडटा आनी दुसऱ्यांकूय संकश्टांत उडयता. आयच्या समाजांत सबार पावट आमी धर्मीक कायद्यांक पाठ वळून देवावून आमी व्हड म्हूण समजता. थोडे कायदे आमचे मुठींत दवरून आमकां जाय ते परी आमी वागता. कायद्या आड जायते आमी आपणायता. गाडी मोटरां बेजबाबदारेन चलयता. दुसऱ्यांची सोय मारून आमचें काम करून घेता. बरेंपण शिंपडायतल्यांक आनी अनिती आड निशेध मारतल्यांक धमकी दिवन आमचे कायदे आमकां फर्मायता. कायद्या आड वचून दादागिरी आनी गुंडागिरी आयच्या समाजांत वाडत आसा. मागणें. मोगाळा जेजू, कायद्यांक पाळो दिवन तुजे खोशये प्रमाणें आमचें जिवीत जिवंक आमकां कृपेन भर. काकूत आमची कोर सोम्या, काकूत आमची कोर. शेवटाचें मागणें. मोगाळा जेजू, समाजीक जिविता आड आसलेलीं पातकां आमी पयसावन आमचें जिवीत तुज्या आज्ञा प्रमाणें मांडून हाडूंक आमकां कृपेन भर. समाजाची नागरिकां कशीं आनी अनिती आनी वायटा आड झुजून नितीचो, भावपणाचो, स्वताचो, एकवटाचो आनी बरेपणाचो समाज बांदून हाडूंक जण एकल्याक तुजें बळ फावो कर. दर एक आमची करणी मनशाच्या आनी समाजाच्या बरेपणा पासत जावंक आनी आपलेपण आनी आशा सोडून दिवन प्रमाणीकपणा पासत वावरूंक आमकां तुजे आशिर्वादान भर. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. पाप साहेबाच्या संकल्पा पासत. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलवले, सर्वेस्पर तुजें थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक, पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदांकाल. आमेन. Thank you for joining us on the Garden of Glory. If this message blessed you, please like, share, and subscribe. देव बरें करूं.